गोवा डेअरी दूध पुरवण करपी शेतकारांक आतां सरकारान दिल्ल्या उतरा प्रमाण एप्रील 2026 सावन दुधाचे खरेदीचेर दर वाडोवन मेळटले अशें आयज जाल्ले बसकेंत आश्वासन दिलां। गोवा डेअरीक दिल्ल्या प्रस्तावा उपरांत गोवा डेअरी शेतकारांक दुधाचे खरेदीचे पयशे वाडोवन दितले अशें सरकारान आश्वासन दिल्लें। पण गोवा डेअरी कडल्यान प्रस्ताव धाडपाक कळाव जालो आनी दर वाड आडखून पडली। देखून फाटल्या सप्तकांत शेतकारांक परतून आंदोलन करचें पडलें। 9 जून मेरेन उपाय काडटले अशें आश्वासन दूधवाल्यांक मेळयलें। गायचे दुधाचेर लिटराक 6 रुपया आनी म्हशीचे दुधाचेर 10 रुपया वाड येतले अशें सद्या तांकां सांगलां। जे आमचे दरवाडी खातीर जे आमचे कडल्यान गोवा डेअरी जें दूध घेता ताका जी दरवाडी म्हणून जें चाललेलें आंदोलन आसा ताजो एक भाग म्हणून आज आमी गोवा डेअरीच्या जो मॅनेजमेंट आसा एडमिनिस्ट्रेटीव बोर्ड ताची भेट घेतली आनी तांच्या लक्षान हाडून दिलें की तांचें कांयशें आपल्या जें काम आशिल्लें आमकां पयशे मेळपाचे दृश्टीन तातूंत तांचे कडल्यान हयगय जाता आनी तांकां आमी भाग पाडले की तांणी जें कितें डॉक्युमेंट सरकाराक दिवंक जाय ते बेगीन दिवचे आनी तांचे कडल्यान आमी हेंय वचन घेतलें की फेब्रुवारी पर्यंत जे सरकारान तांचे कडल्यान जे डॉक्युमेंट्स मागल्या सरकारान म्हणजे डायरेक्टर ऑफ एनिमल हजबंड्री हांच्या थ्रू सरकारान जे तांचे कडल्यान डॉक्युमेंट्स मागल्या ते येते शुक्रार पर्यंत 12 तारीख पर्यंत ते तांचे कडल्यान मेळटले हाजी आमी खात्री करून घेतल्या। आमकां आशा आसा की हे डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या नंतर आमकां जे पयशे मेळपाचे आशिल्ले वाडीव रेट मेळपा आशिल्लो ताका वेग मेळटलो आनी आमची काम प्रत्यक्षांत येतलें। आमचे जे डिमांड्स आसा ते फुलफील जातले आनी आमकां अपेक्षा आसा ते पयशे आमकां वेळार मेळटले। डिमांड्स कितें ते पळय तरी आमचे मान्य जाल्ले डिमांड आसात। डिमांड वेगळे आशिल्ले, मान्य जाल्ले डिमांड आसा पळय ते म्हशीच्या दुधा खातीर जे स्टँडर्ड दूध आसा त्या गोंयांतले शेतकरी जे स्टँडर्ड दूध प्रोड्यूस करतात ताच्या खातीर 6 रुपया, 10 रुपया म्हशीच्या दुधा खातीर 10 रुपया आनी गायच्या दुधा खातीर 6 रुपया ही वाड मेळटली। तुम्ही शुअर कॉन्फिडन्स तुमकां कॉन्फिडन्स आसा कॉन्फिडन्स आसा आमचो शेतकार म्हणजे जी डिले चल्लेली गोवा डेअरीच्या मॅनेजमेंटा कडल्यान ती आज वाड मेळटली ती एप्रिलाच्यान वाड मेळटली 10 रुपया 10 6 रुपया 10 रुपया गायचे म्हशीचे।